नमस्कार. आयच्या राऊंड टेबलाक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज दोन विशयांचेर आमी चर्चा करतात. पयलो विशय शाळांच्या विलिनीकरणाचो. गांवांतल्या पालकांचेर हें विलिनीकरण जाल्यार कितें पाळी येतली, त्या विलिनीकरणाच्या कॉन्सेप्टा फाटल्यान मेरिट्स आसात काय कितें, डिमेरिट्स कितें आनी सरकारी शाळांची परिस्थिती कितें. आनी दुसरो विशय जो आसा तो 15 ऑगस्टाक केल्लें मुख्यमंत्र्यांचें भाशण. ज्या भाशणा भितर तर तांणी आपलें प्रगती पुस्तकच वाचून दाखयलां की कित्या खातीर आनी कशें. ह्या दोन गजालींचेर आमी भासाभास करतले. आमचे तीन मानेस्त संपादक आमचे बरोबर आसात. पयले आसात गोवन वार्ताचे संपादक पांडुरंग गांवकर, द गोवन एवरीडेचे संपादक जॉयल आफान्सो आनी गोवन वार्ता लायव्हाचे संपादक किशोर नायक गांवकर. ऑल ऑफ यू वेलकम टू द शो. आनी आज आमी दोन विशयांचेर उलयतले. एक म्हळ्यार 15 ऑगस्टाक मुख्यमंत्र्यान दिल्लें भाशण आनी दुसरें जो विशू गोंयभर गाजता तो म्हळ्यार शाळांच्या विलिनीकरणाचो. हे दोन्ही म्हत्वाचे विशय, गोंयकाराक लागपी विशय. मुख्यमंत्र्यान कितें ध्येय धोरणां मांडली आनी प्राथमीक शाळांचो मुद्दो जो प्रत्येक गोंयकाराक, गांवांतल्या गोंयकाराक लागता असो मुद्दो. पांडुरंग, सुरवात तुजे कडच्यान करता. कितें दिसता आज जेन्ना सुरवात आमी शाळा वेल्यान करया आनी मागीर मुख्यमंत्र्याच्या भाशणाचेर या. शाळांच्या विलिनीकरणाच्या मुद्द्याचेर राजकारण जाता काय कितें आनी सरकाराक कांय कठोर पावलां घेवपाची गरज आसा, ती सरकार घेता आनी ते टिकेचे धनी जातात काय कितें, काय ही पावलां घेनासतना हाजेर आनीक वेगळे प्रशासकीय मार्ग काडपा जातात जातूंतल्यान लोकांकय त्रास जावचो ना आनी शाळाय साल्वार जातल्यो. शाळांचो विशय जो आसा विलिनीकरणाचो, मर्ज करपाचो, तो आयचो न्ही. तो जवळ जवळ 15-20 वर्सां पयलींच्यान हो विशय सुरू आसा. जेन्ना मनोहर पर्रीकर फर्स्ट टायम जेन्ना मुख्यमंत्री जाले त्याच्या पयल्या टर्मान आनी दुसऱ्या टर्मान दोनूय वेळार शाळांच्या विलिनीकरणाचो प्रश्न आयिल्लो. शाळा बंद ज्यो जातात, सरकारी शाळा, प्राथमीक शाळा विशेषतः, त्यो कितें करप. तेन्ना तेणी कांय शाळा विद्याभारती कडेन चलोवपाक दिल्ल्यो. त्यो शाळा बऱ्यो चल्ल्यो. अशें मागीर आयलें की कोणाकय खाजगी एका दिवप काय कितें शाळा त्यो. पूण शाळा दर वर्सा 8 ते 20 शाळा बंद जावपाचो, जवळ जवळ 10 ते 20 म्हटल्यार उपकारता. दर वर्सा शाळा बंद जावपाचें प्रमाण जें आसा तें आयज मेरेन कमी जावं ना. फाटल्या 20 वर्सांत जवळ जवळ एक 200 ते 250 शाळा बंद पडलेल्यो आसात. फाटल्या 10 वर्सांत जर पळयलें, 2010-11 ते आतां मेरेनचें जर पळयलो जाल्यार 10-11 921 शाळा आशिल्ल्यो, आयज त्यो 721 शाळा जाल्ल्यो आसा. म्हणजे ह्या फाटल्या 10 वर्सांनूच 200 शाळा बंद जाल्ल्यो आसा. कांयच करनासतना 87च्यान 1987च्यान आयज मेरेन एक 400-450 शाळा बंदच पडल्या, सरकारी शाळा. सो हो प्रकार आयचो न्ही. पण आत्तां कितें जाला, काळ बदलला, शिक्षणाची पद्दती बदलल्या, टिचर्स बदलले आसात, पालक बदलले आसात, नवे बदल जातात, सरकारी शाळा बदलता, नवीन शिक्षणाची पद्दत येवपाक लागल्या, डिजिटलायझेशन जावपाक लागला. सो आतां सरकारी शाळेक जो रिस्पॉन्स मेळटा, टिचराची जी मेहनत आसा, हें पळयल्यार म्हाका दिसता की सरकारी शाळा चलोवप ह्यो आतां खूब गरजेचें आसा. आतां तेजें मर्जिंग बी करप किंवा कोणाक चलोवप दिवचे पेक्षा सरकारानूच तें चलोवप खूब अत्यंत गरजेचें आसा. कारण जो टिचर शिक्षक वर्ग जो आसा आत्तां शिक्षण खात्या कडेन, तो यंग जनरेशन आसा. म्हणजे फाटल्या 2005 आनी मागीर मनोहर पर्रीकरान 2014 केन्ना तरी भरिल्ले, आतां परत भरपाचें सुरू आसा. ही जी नवे रिक्रुटमेंट जाल्ले आसा 1000-2000 शिक्षकांच्या फाटल्या 10-15 वर्सांत, हे यंग जनरेशन आतां शाळांनी आसा आनी त्यो शाळा ती बरी मेहनत करून ती शाळा चलयतात. आमी जर बातम्यो पळयल्यो पेपरांनी आनी जर सोशल मिडियाचेर पोस्ट पळयले जाल्यार सरकारी शाळांचे शिक्षक कितल्योश्योच नव्यो गजाली आतां हें करपाक म्हणजे इनोवेटीव गजाली करीत आसात. आनी म्हाका दिसता की अशे परिस्थितीन राज्य सरकारान शाळा बंद करच्या पेक्षा किंवा मर्ज करच्या पेक्षा चडांत चड शिक्षकांचो जो फायदो आसा तो करून घेवन कशें चलोव येता म्हणून आसा हाच्या कडेन लक्ष दिवप अत्यंत गरजेचें आसा. किशोर, तूं ह्या मुद्द्या कडेन कशें पळयता? एक सरकार एक गरज आशिल्लें एडमिनिस्ट्रेटीव डिसिजन घेता काय कितें, काय एडमिनिस्ट्रेटिवली सरकारांनी कितें करपाक शकता काय कितें, जाका लागून शाळाय साल्वार जातल्यो आनी लोकांकय तुगेले आपल्या भुरग्यांक पयस धाडचे पडचे ना. म्हाका दिसता पांडुरंगान बऱ्या तरेन एक्सप्लेन केला हो विशय. एक गजाल प्रमोद आमकां पळोवपाक जाय, जशें पांडुरंगान सांगलें की आतां काळ बदलला, पालकांक शिक्षणाचें म्हत्व कळ्ळां, शिक्षणाचो दर्जो कसो आसपाक जाय तें कळ्ळां आनी कशा दर्जाचें शिक्षण घेत जाल्यार आपल्या भुरग्यांक फुडार आसा हें पालकांक कळ्ळां. एक म्हाका मजेची गोश्ट कितें दिसता की विलिनीकरणाचो एकाच निकशाचेर विलिनीकरण करपाक सोदता सरकार, तो म्हणजे थंय भुरगीं ना. आतां भुरगीं कित्याक ना हाचेर जर चर्चा जाली जाल्यार ताका खूब कारणां आसात. म्हणजे फाल्यां तूं रेशनाचेर
कुसलेली डाळ दितलो आणि म्हणटलो लोक रेशनाचें धान्य व्हराना म्हणून आमी रेशन दुकानां बंद करया. कुसलेली डाळ कोण खातलो? तशी ह्या शाळांची परिस्थिती जाल्या. ह्याच 15 ऑगस्टाच्या भाशणान मुख्यमंत्र्यान आपल्या भाशणान दिल्ल्या प्रमाणे म्हायती प्रमाणे 905 आमच्यो मुळाव्यो शाळा आसात. तातूंतल्या 689 शाळांची दुरुस्ती केल्या सरकारान. तुका हांव एक एग्जांपल सांगता. आमच्या गांवांत दुरुस्ती करून चकचकीत केल्या शाळा, पूण तातूंत भुरगीं ना, बंद पडल्यो त्यो शाळा. म्हणजे दुरुस्ती करतना खंयच्या शाळांत भुरगीं आसा ताका पयलें प्राधान्य दिवप आनी खंयच्या शाळांत भुरगीं ना ताका मागीर दवरप अशें जावना. सरसकट दुरुस्ती केल्या, थंय भुरगीं आसूं किंवा नसूं. सांगपाचें तात्पर्य सरकारी शाळा ह्यो सरकारानूच चलोवपाक जाय. दुसरी गजाल, नवीन जे चॅलेंजीस आसात, लोकांक भुरग्यांक आयज वेगवेगळ्यो गोश्टी जाय, ग्रावंड जाय खेळपाक. तुमी सर्वांगीण विकास म्हणटात तो कसो सर्वांगीण विकास? आयज कितल्या शाळांत ग्रावंड आसा आमच्या कडेन? कितल्या शाळांक म्हणजे एका वर्गान तुमी 2-2 डिविजनाची भुरगीं बसयतले जाल्यार कशा पद्दतीन ते शिकोवप? सिंगल टिचर, एक शिक्षकी शाळांच्या बाबतींत कितें? म्हणजे म्हाका बरें दिसता की ह्याच विशयाचेर आमी डॉक्टर नारायण देसाय हांची आनी पांडुरंग नाडकर्णी हांची मुलाखत घेतली. त्या दोगांय जाणांनी ज्या पद्दतीन ह्या शिक्षणाचो विशय समजून दिलो, सरकारचो दुर्दैवान म्हाका सांगचें पडटा की सरकारचो आमच्या शिक्षणा कडेन अजिबात लक्ष ना. अशे निर्णय बंद करपाचे किंवा विलीन करपाचे निर्णय हे हांगा शिक्षण खात्यान बसून किंवा मंत्रालयान बसून जावं शकना. तुमी गांवांत वचोंक जाय, तुमी समजून घेवंक जाय. जर ही विलिनीकरण केलें जाल्यार प्रॅक्टिकल कितें डिफिकल्टीज येतल्यो, कित्या खातीर भुरगीं विलिनीकरण जाय, ताचो परिणाम कितें जातलो, शिक्षणाचेर ताचो परिणाम कितें जातलो. त्या शाळांनी भुरगीं येना कित्याक? येस, आणि ती घडये अशी शाळेक कित्याक वतात जी शाळा तांकां पयस आसा. एब्सोल्युटली पयस आसा त्या शाळेक भुरगीं वतात, पण लागीं आशिल्ली शाळेक जर भुरगीं येवपाक सोदनात, हाजी फाटली कारणां कितें ही सोदून ती दुरुस्त करप चड ना. गरजेचें. ती सोदिनात, कारण तेजे बरोबर न्ही? ती जर सोदी जाल्यार तेचं सगळें खापर सरकारचेर येता, त्यामुळे ते सोदापूच ना. हो एक सोपो मार्ग सरकारान सोदला. पूण पांडुरंगान जशें सांगलां तशें सरकारी शाळा ह्यो सरकारान बंद करच्यो न्हू, विलीनीकरण करच्यो न्हू, त्याच्या संदर्भात चर्चा खापर फोडून घेतले आता, पण व्यवस्था जाग्यार घालची. व्यवस्था जाग्यार घालची. पालकांक आफोवन बाबा कित्या खातीर तुमी भुरगीं काडटात हांगांतल्यान? पालकान सांगून हे ना ते ना, तुमी एकूच शिक्षक दिला, बोर्ड सारको ना, बसपाक जागो ना, फॅन ना, थंय गळटा. ह्यो जेन्ना गजाली येतल्यो मुखार तेन्ना कारणां कळटली कित्या खातीर भुरगीं काडटा. बेश्टोच पालक काडिना भुरग्यांक न्हू. सो ती पालक लागीं आशिल्ल्या शाळेंतल्यान काडून पयस शाळेक कित्याक घालतलो? सरकार जो मेरेन कारण ना तो मेरेन. येस, सरकार तुमच्या दारी हो जसो प्रयोग जाता तसो शिक्षण अधिकारी तुमच्या दारी. प्रत्येक शिक्षण अधिकाऱ्यान वचून शाळेन बसपाक जाय, पालकांक आफोवंक जाय, त्या गांवांतल्या लोकांक आफोवंक जाय, समजोवंक जाय की तुमी आमी सरकार सगळ्या पद्दतीचें सहकार्य दिता आसतना सुद्दां तुमी भुरग्यांक सरकारी शाळेंत कित्याक धाडिना, तेंचें आयका. Very interesting. Joel, how are you looking at this? See, Pramod, education has changed over the years, and every parent, when they put their kids to this school, they have a level of expectations. आमचोय भुरगो फुडें वयतलो, आमचोय भुरगो डेवलप जातलो. What happened is these government schools have been stuck in that same rut and same processes where it has become a matter of routine. तेंचे development जायना. And even NEP now is focusing completely on these formative years of a child, where they say Anganwadis and this primary schools, pre-primary schools are very, very crucial for the development of the child. Elementary education. Elementary education is very, very important. Teacher government and focus karugut na. Even if you see that infrastructure development, renovation of school, or repair and all of that has happened, but education, value education खंय आसा? खंयच ना आमच्या थिंगा. पयला it is stuck to the same principle of teaching which was there about 30 years back, 30-40 years back, आणि तितूनय भुरगीं आसा. So parents have realized that आमी मातशे फुडें या आनी आमी मातशे भुरग्यांक आमी बरें एज्युकेशन दिवया, and that is the reason why parents are taking their kids off the schools and trying to put them into some other nearby schools where they get better education, better facilities. So slowly now what happens is government schools have felt the pinch and student counts have dropped drastically. But then मुख्यमंत्री जे म्हणटा की कागदाचेर पळोवन तर सध्या सरकारान भुमिका घेतल्या बोवाळ जातकीर की दिस इज ॲट प्लॅनिंग स्टेज म्हणून हाजे निर्णय कांय जालो ना. शक्यता पडताळून पाहणे बी म्हणटा पळय तसली भुमिका सरकारान अकस्मात घेतली पालकांचो बोवाळ आयकून. पण तुमी जर पळयलें जाल्यार इफ दिस इज द रियल सिच्युएशन ऑन ग्रावंड जाल्यार इजंट इट फेअर एंड इजंट इट बेटर दॅट समबडी एल्स इदर रन्स दोज स्कूल्स ऑर द स्कूल्स आर मर्ज्ड एंड एटलिस्ट भुरग्यांक शिक्षण बरें मेळटलें. हांव मान्य करता की हो आयडियल उपाय न्ही,
पण सध्याची जर आमची व्यवस्था पळयली जाल्यार जे मुख्यमंत्री करपाक सोदता तातूंकय मातशें तथ्य आहा न्ही. जेजे कडेन आनी हांव तेजेर बरयलां की मर्जींग जाय, मर्जींग कशें जाय, मर्ज केल्या उपरांत कांय फायदे जे असे आसात की आत्तां आमच्या कडेन 294 शाळा ज्यो आसा ते एक शिक्षकी आसा अशें शिक्षण संचालकाचें म्हणणें आसा. म्हणजे 721 गव्हर्मेंट स्कुलां जी आसा भितरल्या 300 स्कुलांनी एकच शिक्षक आसा काय कितें. अशी कितल्योश्योच शाळा आसात जांचे स्कूल एनरोलमेंट जो आसा तो 4 किंवा 5 स्टुडंट आसात आनी थंय एक शिक्षक दिल्लो आसा. 10-15 स्टुडंट आसात थंय एक शिक्षक दिल्लो आसा. आनी अशीं कांय स्कुलां आसात ज्या जाग्यार 5-6 शिक्षक आसा आनी 2 टिचर आसात. सो ही सगळी जर व्यवस्था बदलतलो जाल्यार कांय जाग्याचेर मर्जींग सामकें गरजेचें आसा, जेणे करून विद्यार्थ्यांक एक बरो एटमॉस्फियर मेळटलो, बरे स्कूल मेळटले, 2-4 टिचरी मेळटले, बाकीचो बरो स्टाफ मेळटलो. हें सामकें गरजेचें आसा. पूण ज्या जाग्यार गरज ना अशा जाग्यार विनाकारण त्यो शाळा मर्ज करप हे म्हाका पटना. कारण त्या जाग्यार शिक्षक म्हणटा असो पालकाची समजूत काडप, पालकांक विचारप की बाबा रे तुम्ही भुरगीं कित्याक काडटा ह्या शाळेंतली, प्रायवेट शाळेंत कित्याक घालता. आणि एक सगळ्यांक म्हायती खातीर सांगता की फाटल्या 10 वर्सांत जश्यो 200 शाळा बंद जाल्ल्यो आसात तशेंच एक 50-100 शाळा प्रायवेट वाडलेल्यो आसात. ना तो मुगेलो नेक्स्ट मुद्दो किशोर तोच आशिल्लो. सो माझं हे आसा की हांव तुज्या मता कडेन सहमत आसा की कांय जाग्यार मर्जींग अत्यंत गरजेचें. 2 मुद्दे हातूंत भितर. पयलो मुद्दो किशोर सांगलो की जर ही परिस्थिती आसा, सरकाराची वेवस्था सुदारतली, ते स्कुलां आनी करिक्युलम सुदारतले आनी मागीर त्यो शाळा चालू दवरतल्यो, म्हळ्यार ताका म्हाका दिसता ती आज प्रायमरी स्कुलां वता ती भुरगीं म्हातारी जातलीं. सो दुसरो प्रश्न हो आसा की सरकारान एडेड स्कुल्सांक परमिशन दिली न्ही, त्या एडेड स्कुल्सां भितर आज भुरगीं वतात. सो जी एडेड स्कुल्स आसात त्या एडेड स्कुल्सां भितर हो मर्जिंगाचो प्रश्न नाच. हातूंतल्यान एक गजाल कळटा की प्रॉब्लेम प्रायमरी स्कुलांचो न्ही, प्रॉब्लेम सरकारी प्रायमरी स्कुलांचो. सो डोंट यू थिंक जे मुख्यमंत्री चिंतता की बाबा शिक्षण हो विशय जो आसा तो सरकाराच्या हातांतल्यान ह्यो शाळा गेल्यार कोता येता. एडेड जाल्यार एडेड इन्स्टिट्यूशन ताच्या हातांत वचूं दी फाल्यां, जाय जाल्यार थंय आनी एडेड स्कुलाक परमिशन दिवया, नो प्रॉब्लेम. हातूंत चुकलें कितें सरकाराचें? चुकलें. शिक्षणाच्या बाबतीत खाजगीकरण अजिबात उपयोगाचें ना. एडेड स्कुलां कितली ना, एडेड स्कुलां आसा आमचे कडेन आता हांव तुका सांगता. आता हांव जेन्ना प्रायवेट म्हणना, हांव एडेड म्हणटा. एडेड आता एक एडेड स्कुलाच्या बाबतीनूच तुका सांगता. एडेड स्कूल जें आसता इट इज गव्हर्मेंट एडेड स्कूल. यू हॅव सीन एनी एडेड स्कूल ऑन देअर बोर्ड पुटिंग नेम ऑफ द स्कूल अँड अंडर दॅट नेम दे हॅव टू पुट दीस इज एन एडेड स्कूल. ती एडेड स्कूल म्हणून घालूंक जाय तेंच्यांनी. जशें कदंबाचेर गव्हर्मेंट अंडरटेकिंग म्हणून आसता पळय तशें प्रत्येक एडेड स्कुलान आपल्या बोर्डा सकयल बरोवपाचें आसता की दीस इज गव्हर्मेंट एडेड स्कूल म्हणून. एक्याय एडेड स्कुलाच्या मॅनेजमेंट ते करिना. एक गजाल जाली. दुसरी गजाल सरकारचे हांगा पॉलिसी फॉल्टी आसा. सरकारची पॉलिसी तशी आसा की सरकारी शाळा बंद पडच्यो आनी खाजगी शाळा सुरू जावच्यो. हे तर सरसकट आसा आनी सगळे पॉलिटिशियन पॉलिसी Yes. जेन्युअनली पेलवना. ना पेलवाना. शिक्षण जर पेलवाना जाल्यार सरकार कसलें तर तें मागीर. कारण आता आमगे ट्रॅक रिपोर्ट आमकां सतत सांगत आयला की पेलवना म्हणून न्ही. आता तुका सादो विशय सांगता. जेन्ना विलिनीकरणाचो विशय येयलो तेन्ना कांय गांवांतल्या कांय शाळेंचो अभ्यास करपाचो हांवें प्रयत्न केलो. आता म्हाजी शाळा बंद पडटा म्हणून म्हाजी शाळा हांव जॉयलाच्या शाळेंत विलीन करता. पूण जॉयलाच्या शाळेंत विलीन करपा इतके जॉयलाच्या शाळेंत तसो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा काय कितें तेचें कोणी तपासूंक ना. म्हणजे तूं म्हाजे 10 भुरगे काडटलो आनी त्याच्या त्या 2 वर्गांत तूं एडजस्ट करतलो, परत थंय एका वर्गांत 2 डिविजनां आसतलीं. अशें जावपाक जायना. तुमकां जर अशें दिसता जाल्यार प्रत्येक गांवा खातीर एक अशी शाळा तयार करा ज्या शाळेंत सगळ्या पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर. हो जो आता सीएम कोडिंग आणि जे कितें हे सांगता पळय, हय. हांव परत विचारता तुगे ते सांगता सगळें जाता मेरेन ती प्रायमरी स्कुलां वचपी भुरगीं म्हातारे जावपाना. ना तुका एक सादें सांगता. पांडुरंग आसता. गव्हर्मेंटान एक पॉलिसी घेतल्या. हय. CSR फंड आसता पळय, CSR फंड. हय. एकूच मिनिट पांडुरंग. CSR फंड जे आसता तेचो फूल कंट्रोल सरकारान आपल्या हातीन घेतला. कितें करतात ह्या CSR फंडांतल्यान खबर आसा तुका? सरकार खंयचे ट्रक घेता. म्हणजे ज्यो गजालींक गरजूच ना पळय त्या खातीर हो CSR फंड शिक्षणा खातीर वापरा मरे. बऱ्या पद्धतीचे शिक्षण बिफोर आय गो टू पांडुरंग and we go to the chief minister's speech of 15th August. Joel, I'm just playing devil's advocate here. Don't you think what CM is doing is right? ताका खबर आहा की घडये पेलवना सरकाराक. ताका दिसता की एडेड स्कुल्सां भितर भुरगीं वचपाक सोदतात, पेरंट्स आपले भुरग्यांक एडेड स्कुल्सां घालपाक सोदतात. मर्जी करया, फाल्यां जाल्यार एडिशनल एडेड स्कुलां परमिशन दिवया. Don't you think that this is a kind of a very pragmatic thought process? From the outside, it looks like a very pragmatic and this thing, but
it is not practical. Why? Because there are so many problems, Pramod, on the ground. Secondly, stakeholders should have been taken into confidence in whatever decision you take. पांडून म्हणला की एक पाटी अशें आसता की मर्जर करपाचो एक solution आसता. But still, I feel that when you talk about merger or amalgamation or joining of schools and all, it has to be done with stakeholders in confidence. Because भुरग्यांचो विशय आसता, पेरंट्साचो विशय आसता, दे आर लॉजिस्टिक्स आसता, खूब आसता तितून भितर. तुमी बेश्टे तुमकां जाय म्हणून मर्ज केले, तुमकडे जायना म्हणून मर्ज केले, तशें जायना न्हू. बिकॉज पेरंट्स हॅव टेकन गिवन यू दॅट कॉन्फिडन्स एंड put their kids in that particular school. Now, just because it's a failure from your side or because there is some kind of a failure and students are dropping or count is dropping, it is no fault of the other parents. Where why are you making them dance from here to there? 5 kilometers एक पाटी travel करचे पडटा up and down. You know, logistics is a big issue there. तू कितें पॉयंट एकूच हांव ऍड करपाक सोदतालो की शाळा कित्याक बंद पडटा आनी प्रायवेटाची कित्याक लाड कित्याक जाता जाल्यार आमचे जे पॉलिटिशियन्स आसात गोंयांतले तांच्यांनी फाटल्या 20-30 वर्सांचो रिकॉर्ड काडून तुमी पळयात. तांच्यांनी प्रत्येक जाग्यार आपले स्कूल उबे केल्ले आसा. ते तिसवाडी पासून ते काणकोणा मेरेन तुमी खंय चॅक करा, सगळ्या राजकारण्यांनी आपापली शाळा उगडल्या आनी दुकानां घालून बसलेले आसात. बरी गजाल काय वायट गजाल? एका अर्थान बरी गजाल, पूण दुसऱ्या अर्थान अशें म्हणटा की किशोर म्हणटा सरकारचे पयशे घेवप, सगळे फॅसिलिटी घेवप. बालरथ आयलो पयलो एलिट स्कुलाक, प्रायवेट स्कुलाक. तुमकां स्कूल कॉम्प्लेक्स करपाक जाय कुजेरा सारके, प्रायवेट स्कुलांक पयली फॅसिलिटी. तुका मिड डे मील जाय पयली फॅसिलिटी तुमकां. तुका बिल्डींग रिनोवेट करपाक जाय पयली फॅसिलिटी तांकां. सरकारी शाळांत तुमचें कितें घोडे मारला? सरकारी शाळां कडेन इतकें दुर्लक्ष कित्याक? ह्या राजकारणांनी जेन्ना आपूण एज्युकेशन मिनिस्टर जाले किंवा मिनिस्टर जाले, आमदार जाले, सगळ्यान पयलीं आपलें दुकान उगडलां, शाळा उगडून ते सगळे बसल्यात. आनी आजूबाजूच्या सरकारी शाळांचेर जर कोणी गंडांतर जर कोणी हाडला आनी शिक्षण महर्षी जाले, आजूबाजूच्या शाळांचेर कोणी जर गंडांतर हाडला आसत जाल्यार तेतून 50% वांटो ह्या राजकारण्यांच्या शाळांचो आसा. राजकारण्यांच्या शिक्षण कुटुंबाचो उद्धार जाता. आवय बापूय भुरगीं सगळीं शाळेन टिचर, ती क्वॉलिफायड, बाकीच्यांक नोकऱ्यो मेळटा सोडून दी. म्हणजे शेवटी तुका कायमस्वरुपी एडेड स्कुलान जर नोकरी मेळ्ळी, शिक्षण महर्षी म्हणटा काय शिक्षण सम्राट म्हणटा? शिक्षण महर्षी, शिक्षण सम्राट, शिक्षण सूर सगळे येयले भितर. आनी एक हेतून म्हाका आनी एक ऍड करपाक जाय, ते म्हणजे प्रमोद, मेडिकल, सरकारची मेडिकल स्कीम कशी आसा की समजा एक सरकारी कर्मचारी जर दुयेंत पडलो जाल्यार तेणी सरकारी हॉस्पिटलान वचूनच उपचार घेवपाचो आसता. तो जर प्रायवेट हॉस्पिटलान गेलो जाल्यार ताका आपल्या बोल्सांतलो पयसो खर्च करचो पडटा. जो उपचार सरकारी हॉस्पिटलान उपलब्ध ना तोच उपचारा खातीर ताका पयशे मेळटात. सरकारी कर्मचारी एक तरी आपलो भुरगो सरकारी शाळेन धाडटा. म्हणजे आयज जालां अशें की सरकारी शाळो म्हणजे कमी स्टेटस. प्रत्येकाक दिसता आपलो स्टेटस वाडलो काय म्हाजो भुरगो सरकारी जर शाळेन वचत जाल्यार म्हाका तें सोबाना. स्टेटस हो ह्या विशया कडेन कनेक्टेड जाला आनी हें सगळें पाड पडलां. ओके, तेंच्यान आमी आतां दुसऱ्या मुद्द्याचेर या. ह्या मुद्द्याचेर आमी आतां अनेक रावंड टेबल करया, बिकॉज इतले बेगीन सोंपपाचो काय मुद्दो न्ही. आतां प्लॅनिंग चल्लां खंय आनी खूब जावपाचें आहा, सो इतली बेगीन काय सोंपना. आतां 15 ऑगस्टाचेर येवया. आनी मुख्यमंत्र्यान जें भाशण केलें त्या भाशणा भितर तर तांणी सारकी प्रगती पुस्तकच वाचून दाखयलें. आतां तें ह्या खेपेक, कारण पंचायत इलेक्शन बी सगळें जालें, आतां काय लागीं इलेक्शन आसा अशें म्हाका दिसना. तरी आसतना हें प्रगती पुस्तक वाचून दाखोवपा फाटलें कारण कितें? वयरसून सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन येयला. म्हणजे कालूच एक पोस्ट हांवें पळयलो, आतां पर्यंतच्या इतिहासान, इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियाज इंडिपेंडन्स 75 वर्सां जालीं आमकां, सगळ्यान व्हडलें भाशण ह्या 75 वर्साच्या कार्यावळीक, दिल्लीन जी कार्यावळी जाली तेतून सगळ्यान व्हडलें भाशण हें ते दीस जालें 15 ऑगस्टाक. त्याच पद्दतीन गोंयच्या इतिहासाचो जर आमी पळयत, गोंयाक आमच्या 75 वर्सां जावं ना इंडिपेंडन्साचो, आमी 14 वर्सां उपरांत मुक्त जाले. पूण आमच्या 15 ऑगस्टाचें सगळ्यान व्हडलें भाशण हें ह्या 15 ऑगस्टाक जालें. ते भाशणाची स्पीच जेन्ना हांवें पळयली तेन्ना जशी डिपार्टमेंट वायज आमची बजेट स्पीच आसता, प्रगती पुस्तक बरी गजाल. सरकारान, मुख्यमंत्र्यान आपल्यो लेंदी करू नाका स्पीच सरकारान लेंदी स्पीचीचेर संक्षिप्त विवेचन कर. मुख्यमंत्र्यान आपल्यो बऱ्यो गजाली सरकारच्यो ह्या स्पीचीन सांगल्या. तेतून मुख्यमंत्र्याची कांयच चूक ना. आनी आमी हांगा कितकेंय जरी उलयलें वायट जाल्यार शेवटी लोक तांकांच निवडून दिता, हो आतां पर्यंतचो इतिहास आसा. पूण हांव एकूच गजाल सांगपाक सोदता, 3च गजाली प्रमोद. एक म्हणजे ह्या स्पीची वयल्यान अशें दिसता की आमचे गोंयकार सगळे सुखी समाधानी आसात, कोणाकूच कसलेंच दुख्ख ना. जो कोण दुख्ख वंचीत आसा ताका सरकार संतुष्ट गोवा पुरायपणान ताका संतुष्ट गोवा. हांव 3च म्हणजे अन्न वस्त्र निवारा हेचेर परत येता. अन्नान उदक येता. आयजूच आमी पळयलें की 100% घरांक नळाद्वारे
उदकाची पुरवण करपी गोंय हे देशातले पयले राज्य थारला असो दावो जो केला तो आमच्या गोंयकारांक मान्य आसा काय कितें हे गोंयकारांनी तेन्नाच सांगचें. कोणतरी एक मेसेज धाडलो की कदंबा प्लॅटोचे अजून सरकाराची कनेक्शन ना, बिल्डिंगोच आसात म्हणून. ना थंय बिल्डरांनी बरोवन दिला हय, तेंच. उदकाक आमी पळयतले म्हणून. सो हे हर घर जल तांकां लागू जाता काय ना. दुसरी गजाल, ह्या 75 वर्सांक कितल्या गोंयकारांच्या माथ्याचेर त्यांचो हक्काचो निवारो आसा, तांकां घर आसा. ह्या स्पिचीन सरकार म्हणटा की जे स्वयंपूर्ण मित्र आसात ते हावजिंग फॉर ऑल ह्या येवजणे खातीर काम करतले. हावजिंग दिवपाचें काम जर स्वयंपूर्ण मित्र करूं शकता जाल्यार बाबा रे ते खंय मेळटात ते मातशें सांगा. शेनवारा येतात खंय ते गांवांत, आमकां काय अजून दिसोंक ना. तेंचे पांयां पडचें पडटलें. ह्या 75 वर्सांत सरकारान बरें केल्लें काम स्वागतार्ह आहा, पूण आमी खंय कमी उरले ते गजाली हातून येवपाची गरज आसा. पण ह्या भाशणा कडेन तूं कसो पळयता? भाशण आणि कालची कार्यावळ जी आशिल्ली 15 ऑगस्टाची, तातूंत म्हाका एक विशेश अशें दिसलें की तांणी एक घोशणा केल्या की गोंयांतले 16 विलेजीस तो सर्वकष ऑलरावंड डेव्हलपमेंट करपाचो. 16 विलेजींचे म्हणजे ज्या गांवांत ग्रावंड ना, स्मशानभूमी ना, लायब्ररी ना, चिल्ड्रन पार्क म्हणजे कांयच सुविधा ना, फॅसिलिटीज ना, अशा जाग्याचेर तो म्हणटा की आपूण 16 गांव अशें घेतलो. नॉर्थ गोंयांतले 6 आणि साऊथ गोंयांतले 10 आणि ते ऑलरावंड डेव्हलपमेंट ताजें करतलो. ही एक बरो कॉन्सेप्ट ताणी मांडला. फक्त तो किशोर म्हणटा सो हे सगळे गजाली सत्यात येवपाक जाय, नाजाल्यार आमी आहा नळ आसा आनी उदकूच ना अशें जावपाक जायना. सो हे ऑलरावंड डेव्हलपमेंट जो आसा ही एक बरो कॉन्सेप्ट मांडलो. आनी दुसरो म्हाका ताची गोश्ट खूब आवडली मुख्यमंत्र्याची. काय गजाली खऱ्यो ते खरेंच म्हणपाक जाय की 2 पुलीस भाव जानेवारी म्हयन्यात आमचे गाडी ठोकरून जे मारले तांच्या दोनूय घरकान्नीक त्यांनी एक कॉन्स्टेबल आनी एकट्याक LDCचे पोस्ट जो इमिडिएटली दिला सरकारान. इतल्या बेगीन काम जाल्लें म्हाका दिसता पयलीं पळोवन पळयलां. सो काय बऱ्यो गजाली त्याच्या भाशणांतल्यान काय कार्यक्रमांतल्यान दिसल्यो आनी ताचे आमी ते एप्रिशिएट करपाक जाय. सो बाकी Joel, how are you looking at the speech? It's a mixed kind of a thing, Pramod. If you see a couple of things, as he said, some things are good. But one thing which really baffles me is तो आता सगळी स्कुलांची नांवां आफ्टर फ्रीडम फायटर्स गव्हर्मेंट स्कुलाची नांवां फ्रीडम फायटरान करता आनी एका सायडीन आमी म्हणटा ती स्कुलां बंद पडटा. सो तें खंयच्यान खंय हें जाता तें म्हाका कांयच खबर ना. आनी दुसरी म्हणटा ते गुड पार्ट इज स्वयंपुत्र दॅट इज मुवमेंट आसा तो ही इज टेकिंग टू द ग्रास रूट लेवल विच इज अ गुड इनिशिएटिव्ह. ही इज टेकिंग इट टू द पंचायत लेवल and he is getting the panchayats involved. Also he is saying that most of the panchayats, many of the panchayats are in his control now. He is more than 150. So आता म्हणल्यार सगळे पंचायती आपणा कडेन आसा म्हणलें तेणें. सो that is also a kind of a thing to watch out for whether really it is true. अशें सांगलां म्हणून then now we'll have to watch out whether he is now in sync with the village movements, like because चडशी आमची चळवळ जाता ती from the villages. Now if you have complete control over the villages, we'll have to see whether he will listen to these village movements. आमची चडशी Or village movements listen to him. or village movement, vice versa. Yes, absolutely. So तेतून पळोवपाचें आसा खूब सारकें. So a lot of there are a lot of optics in this speech, which is made हर घर जल म्हणटा तेंचे फोकाणशें जाल्लें आसा. कित्याक in this monsoon only we don't have potable water. Mapsa was struggling, Tishwadi was struggling for drinking water at the peak of monsoon. That shows our state. So आमचे 3-4 फेजी आहात उदकाच्यो. एक हर घर जल, हर घर नल, हर घर टँकर, हर घर टाकी, अशे आमचे 3-4 फेजी आहात. सो तुगेले त्या फेजींतल्यान गोंयकार वेगवेगळ्या स्टेजी भितर वेगवेगळे सिजना भितर वतात. सध्या तर आमची मातशी बिकट परिस्थिती की पावस पडटा पण खूब कडेन लोक म्हणटात की उदकच येना म्हणून. उदक साठोवंक जाय खरें म्हणजे सामकें पाणी घडवा पाणी जिरवा वेगळ्या लेवलाचेर. पांडुरंगान एक गजाल सांगली बरी ती 16 गांव त्यांनी दत्तक घेवपाचें ठरयलां. माझी विनंती आसा की हे 16 गांव दत्तक जे घेतल्यात ना तेंच्यांनी सगळ्यांनी ना ते सगळ्यांनी येवन आमचो जो इब्रामपूर आदर्श गांव जो श्रीपाद भाऊन आदर्श गांव म्हणून घेतलेलो तो अशा पद्दतीन आदर्श विकसीत जाला की त्या गांवांत येवन पळोवचें आणि त्याचो आदर्श घेवन बाकीचे हे 16 गांव विकसीत करचे अशी माझी नम्र विनंती या सरकारकडे. खूप खोचक दिसता हे तुगेलें. खोचक ते इब्रामपुरान येयाच तुम्ही. खरोच आदर्श गांव जो तयार जाला पळय आयज सुख समाधान सगळीकडे शेती बहरता, सगळे उद्योग लोक सगळे स्वयंपूर्ण लोक इब्रामपुरान. श्रीपाद भाऊंचे काम केला पळय इब्रामपुरान त्याची तोडूच ना. परत ह्या सरकारान विनंती करता सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्रांक घेऊन पळोवपा येतगीर हय तांकां उरिल्ले 16 गांवां भितर कितें करप तें कळटलें काय कितें करचें न्ही तें कळटलें. कितें करप तें कळटलें. कितें करप तें कळटलें. इतल्याच ह्या ऑप्टिमिस्टीक नोटाचेर हांव थांबता. वेळ सारको सोंपला. घडये आनीक हाजेर चर्चा जावपाक शकता आनी रावंड टेबल्स जातली तेन्नाय करया. विशय एका दिसा सोंपना. आमी सद्याक प्लॅनिंग स्टेजीचेर आसात. हांव इतल्याचेर थांबता. पांडुरंग, जॉयल, किशोर
थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटिंग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.